प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानू जण एकल्यांक आशिर्वादाचो बेसांवाचो कुरपेचो एक संतोषाचो दीस तो जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक म्हाका आनी तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं. म्हज्या मोगाच्यानू देवाचे उतार ह्या सकाळीच्या वेळार आपुरबायेचे उतार, हे बरवळसाचे उतार, एक विस्वासाचे उतार म्हाका आनी तुका हे सकाळीचे धैर्य बोळ सकत दिवचे उतार अशें म्हणटा गे. कीर्तनांत 140 5 वळी 18 म्हणटा. साम 145 वर्स 18 म्हणटा, आपणाक उलो मारतल्यांक समेस्तांक. फर्स्ट पॉयंट, आपणाक उलो मारतल्यांक समेस्तांक सामेस्तांक हर एकल्यांक अशें म्हणटा गे. काळसा तावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्प सदांच लागीं आसा. आमचो देव आमचेतन पयस ना, आमचो देव आमचेतन वेगळो ना, आमचो देव आमकां सोडून पयस वचून उबे रावन तमाशे पळयतालो देव न्हय. आमचो देव विस्वासी. आज म्हणटा 2 पावंडे म्हणटा पळय. साम चॅप्टर 145 वर्स 18 म्हणटा, आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक. काळजा तावन कोण ताका उलो मारतात तांकां समेस्तांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा, सदांच लागीं आसा. ह्या सकाळीच्या वेळार एक घडी आमचे दोळे धांपया. आज प्रत्येक तरां काळजा थावन ताका उलो मारया. आमच्या काळजाची अस्कत काय ह्या वेळार सकाळीच्या वेळार आमच्या देवाच्या हातांत समर्पण दिवया. पेटर, तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा. लॉरेन्स, तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा. मॅल्विन, तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा. रजिना, तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा. एस्थेर, एलिझा, तुज्या विशयान देवाक कळीत आसा. कित्याक आम्हा सर्वांची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें कांतयिल्लीं आसात. हो सकाळचो वेळ बेजारान आमी उठला जावं फ्रो. हो सकाळचो वेळ कसो आयचो दीस आमी काडचो म्हणून आमी खंतीन आसा जावं फ्रो. ह्या दिसा जायती राटावळी आनी जायती मांडावळ्यो आमी तयार केला जावं फ्रो. भावा आनी भयणी, देवाची मांडावळ वेगळी. त्या खातीर एक घडीभर आयचो दीस समर्पीत करून रचल्ल्या परतून जागयल्ल्या स्वास दिल्ल्या देवाक ह्या सकाळच्या अर्घ दिवया, वाकणया आनी दिनवासया. मगाचे न्हू तुमकां कळीत आसा, मेच्या 17 तारखेर शुक्रारच्या दिसा एक ल्हानशें घडीत घडलें. ल्हानशें म्हणल्यार बरी न्ही, कित्याक म्हणल्यार एक व्हडस घडीत. हांव हिरे बैल म्हणल्यार सुवातेर 3 दीस 17, 18, 19 3 दीस कन्वेन्शनाक म्हणून त्या सुवातेर येता आसतना हांव होल नायट जर्नी करून सकाळी 7 वरार पावलो त्या सुवातेर हिरे बैल. अशें मगाचे न्हू 7 वरां पावल्ल्या वेळार हांव ब्रेकफास्ट केलो आनी थंय आमकां खंय जागो दिला थंय आमी रावल्या. आनी प्रत्येक तरान थोडो वेळ हांवें रेस्ट केलो. 1 वरा पर्यंत दनपारां बरी न्हीद काडली. 2-2.5 वरार म्हाका परतून टॉक आसले आनी 3 वरां लायव्ह आराधना आसलें. कित्याक ही म्हजी टेस्टमनी हांव तुमकां सांगूंक आशेता म्हणल्यार कशें देव मनशाच्या मागण्याक कान दिता. कित्याक हांगा म्हणटा की साम 145 वर्स 18, आपणा उलो मारतलें समेस्तान तो कोणीय जावं. ब्रदर प्रकाशात म्हणणे कोणीय जावं पळय म्हणटा की आपणा उलो मारतलें समेस्तान दुसरें काळजांतल्यान उलो मार, काळजांतल्यान. कित्याक हे उतार तुमकां सांगता म्हणल्यार आपुरबायेचे घडीत म्हज्या जिवितान कशें हांवें देवाच्या उतराच्या वयर देवाक हांवें उलो मारलो, देवाच्या उतराचेर अखंड भरोसो दवरलो आनी कशें देव म्हज्या आदाराक घेवन पावलो. सेम देव तुमच्या जिवितांत कितलेय घडये, हर एक घडये, हर एक वेळा. हांव पयर हॉस्पिटलांत वेता आसतना सेकंड चॅकअपाक तेन्ना भयण म्हणून आली, ब्रदर म्हज्या मांयक मम्मीक ब्लॉक आसा म्हणलें डॉक्टर आनी नेक्स्ट विकांत सर्जरी करचें म्हणलें. आनी हांवें कंटिन्यू देवाची उतार घेवन वाचूंक सुरू केलें. देवाचें तर वाचता वाचता इतली उतरां मेळ्ळी की म्हाका बायबल उण्यार उणें 2 घंटे वाचूंक सुरू केलें. कित्याक हांवें बायबलाच्या आशेन ह्या मोगान न्ही पयले वाचूंक सुरू केल्लें म्हज्या मम्मीक बऱ्या पडला बनी म्हणून.
2 दिसांनी ते खाली मम्मीच्या बऱ्यापणाक न्ही ते उताक म्हज्या बऱ्यापणाक लागले. कित्याक म्हळ्यार वाचता आसतना एक वाचता आसतना अनेक म्हणले, अनेक वाचता आसतना अनेक म्हणले. ती उतरां गोड लागूंक सुरू जाली म्हज्या तोंडान, म्हज्या जिबेर गोड गोड गोड. त्या खातीर म्हणटा की साम 34:8 म्हणटा की प्रत्येक तरान साका आनी पळया सर्वेस्पर कितला बरो साका. साम 119:68 म्हणटा की तो बरो आनी बरें तेच तो करता. बरो देव बरें करता. उडास दवरया आमी. देव केदींच आमकां लोटून घालचे तसलो देव न्ही. मोगाचें न्हू म्हाका एक वरार काळजान दूख सुरू जाली हड्ड्यान आनी त्या वेळा हांवें चिंतलें आय थिंक गॅस्ट्रीक. एक टॅबलेट्स घेतली तांत उणें जावना, आनीक घेतली तांत उणें जावना. मागीर म्हाका कळ्ळें कितेंय प्रॉब्लेम जावन आसा. ह्या जाकान तें आसता पंगडांनी मागलें. सो क्विकली कळासा म्हणला सुवातेर म्हाका डॉक्टरान व्हेलें. तेणें वेता आसतना आमकां ॲम्ब्युलन्स मेळ्ळें. तो आनी इल्लो फास्ट घेवन गेलो. थंय तेणी ECG काडले. तांकां तितले व्हडलें कांय मेळोंक ना जाल्यार तेणें म्हणलें दुसऱ्या हॉस्पिटलाक वेचेला उशेत तुमी. म्हज्या मोगाचें न्हू क्विकली आमी मँगलोर भायर सरले ॲम्ब्युलन्सान. आनी भायर सरता आसतना म्हजे सांगात दोग ते एक जाण आसले. आनी सगळी जर्नी म्हजी कोंत म्हज्या हातांत आसले. म्हजे कोंत म्हज्या आदाराक आसले. म्हजे कोंत म्हज्या सांगात आसले. म्हज्या मोगाचें ह्या दिसांनी मे म्हयन्यांत मोरयेचे आमी थोडी बासुणी आमी नियाळटे आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक घडी हांव मागण्यांत आसलो. जांफ्रो म्हज्या काळजांत कठीण दूख म्हज्या जिवितांत येदो म्हजी दुखनांतली दूख फस्ट हांवें सोंसची. आनी म्हज्या पाठींत इतली दूख की म्हजो सगळो बावळो दुखता. मात्र न्ही कितें जाता म्हाका कांयच कळीत ना. मरणाच्या आनी जिविता मदें हांव झुजोंक सुरू जालें. मरणाच्या आनी जिविताच्या मदें. म्हज्या मोगाचें न्हू सगळी 3.5 घंटे जर्नी ती. त्या वेळार कोणूच ना. कोणी आमकां तें आसता दोग तीग म्हजे वळखीचे न्ही ते ती म्हाका वळखतात, हांव तांकां वळखना. म्हज्या मोगाचें न्हू आपली म्हणली जांफ्रो कोणूच त्या सुवातेर ना. एकच देव मात्र तुज्या पक्षान. त्या खातीर म्हणटा न्ही की साम पावल रोमन्स चॅप्टर 8:31 देव तुज्या पक्षान आसत तर कोण तुजे विरुद्ध रावूंक शकता. पिडा ना कश्ट अनवरां इराराय. म्हज्या मोगाच्या 3.5 घंटे जर्नीन सगळें म्हजें जिवीत वैरपणां जालें. आनी मात्र न्ही की सुमार कारकोळ पावता आसतना हांवें म्हजें ऑक्सिजन आसल्यार म्हाका स्वास करूंक जायना जालें. ब्रिथींग प्रॉब्लम्स सुरू जाले आनी दोळे सगळे बंद जावंक सुरू जाले. तेन्ना चिंतलें की म्हजी निमाणी घडी म्हणून. म्हज्या मोगाचें आज म्हजी टेस्टिमनी हांव तुमच्या म्हाका दवरूंक आश येता. सेम घडीत एझेकियासाक जाल्लें. आयजाया चॅप्टर 38 तुमी वाचशात जाल्यार बापूर बायन त्या सुवातेर कळटा की एझेकियस जिविताची घडीत पळया. त्या दिसांनी एझेकियस पिडेन पडून मरणाचे तणीर पावलो. अमोजाचो पूत प्रवादी इसाया ताजेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हणलें सर्वेस्पर अशें म्हणटा तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल. कित्याक तूं मरतलोय, तूं वांचचो नाय. वळी 2 म्हणटा एझेकियासान आपल्या तोंड वणटीच्या कुशीन परतिले आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें. वळी 3 म्हणटा सर्वेस्परा हांवें तुज्या मुखार विस्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला आनी हांवें तुका मानवाता तें केलां म्हूण उगडास कर. आनी एझेकियासान व्हडल्यान रडलो. ही घडी जायते फावटी तुमच्या मुखार हांवें दवरला आनी त्या दिसाय म्हाका हीच घडी उडास आयली. आनी म्हणलें सोम्या ह्या 3.5 वर्सांनी हांवें रेस्ट करूंक ना चड आनी खंयच्याय वस्तू थंय मग्न जावना. ओन्ली रात आनी दीस तुजें उता तुजें उता तुजें उता. हर एका सुवातेक हांव दिवंक पावलो. कित्याक तुज्या आदाराद्वारे. सोम्या म्हाका ते एक जाण भुरगीं आसात तांचो उडास कर. कित्याक म्हणल्यार म्हजे दोळे बंद जाते आसात. इवन म्हज्या दोळ्यांतल्या दुकां गळोवंक सुरू जाली. म्हजे ब्रिथींग प्रॉब्लम सुरू जाले. त्या वेळार कितें जाता म्हूण कळीत नासलें. दोळ्यांतली दुकां गळोवंक सुरू जाली म्हज्या मोगाचें न्हू. आनी जेन्ना ॲम्ब्युलन्साच्या सायडीक म्हजें तोंड घुंवडायलें आनी रडोवंक सुरू केलें हांवें. दोळ्यांतली दुकां गळटात गळटात गळटात. विदीन 10 मिनट्सांनी
कितें की सगत म्हज्या जिवितान आयिल्ल्या बरी जालें. मात्र नाहीये इवन श्वास काडूंक म्हाका कश्ट जातलो, परतू इतल्या बरें करून म्हाका श्वास काडूंक जालो की बंद जावचे दोळे एकदम परतून उसवाड बरी जावंक सुरू जालें. खंयची एक सकत म्हाका स्पर्श करूंक सुरू जाली. खंयची सकत म्हाका वेंग मारूंक सुरू जाली. खंयची एक सकत म्हाका परतून उर्बेवन करूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाच्यान देव विस्वासी, देव विस्वासी. एझेकियासाच्या जिवितांत देवान 15 वर्सां हांव एझेकियासाक वाडयलें. कित्याक एझेकियाच्या दोळ्यांतले दूख देवान पळयले, एझेकियाच्या तोंडांतले मागणे देवान आयकले. तर देव आपल्या भुरग्यांचे मागणे आयकना गी. त्या खातीर जेजू म्हणटा न्ही गी, जॉन चॅप्टर 14:14, म्हजे जे कितेंय माग तें तुका मेळटा. हांव मागते हांव मेळटा. आज म्हज्या मोगाच्यान हांव पावता आसतना थंय थोडी म्हजी टीम मेंबरां मँगलोरची आसता. तांणी क्विकली डॉक्टराक सगळी विलावरी करून वेक्कीचे विदीन 20 मिनट्सा भितर म्हणजे सगळे जे कितें एन्जिओप्लास्टी करचें सगळें म्हजें काम जालें. मात्र न्ही म्हज्या मोगाच्यान मंगळारच्या दिसा म्हाका डिस्चार्ज जालें. आज तुमच्या मुखार पयल्या फावटी जायत्या दिसांनी हांव तुमच्या मुखार आसा. मोगाच्यान एक सांगता की तुमचे सगळ्यांचे मागणे कितलेय भावने रात आनी दीस तुमी मागला. सांगपुरो म्हाका वेळ आसल्या वेळा हांवें तुमच्या खातीर मागला. म्हाका देवान दिलें एक देणें, सेम देणें देवान तुमकांय दिला न्ही गे. तुमच्या सगळ्या लोकांच्या मागण्यान आनी तुमच्या मोगान मात्र न्ही गे, तुमच्या त्या कोंताच्या तेर्सान, मात्र त्या दैविकाच्या तेर्सान, मात्र न्ही गे जेजूच्या पवित्र काळजाच्या तेर्सान, मोरयेमाच्या तेर्सान, मात्र न्ही गे देवाची उतरां कितले उसाक तुवें मागल्यात. त्या सगळ्या मागण्याद्वारे आज जेजू म्हाका परतून उबें केला. तुमकां काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना सदां न्हीद ह्या म्हज्या राष्ट्राच्या टायमार कंटिन्यू हांवें तुमच्या खातीर मागला. तसो देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसावनी कृपेन बरो दी. मोगाच्यान देवा शिवाय दुसरी वाट ना. अँब्युलन्सान 3.5 घंटे जर्नी देवान 2 घंटेनी हाडून पावयलें. आनीक पुटे म्हजी टेस्टमनी आणखी उक्त्यान क्लियरली हांवें शॉर्ट करून तुमकां म्हजी टेस्टमनी दिल्ली. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाच्यान एक उडास दवरया. आपली म्हणली अँब्युलन्सान नातली, तांकां येवंक जावंक ना. जावं फुरो इवन कोणीय त्या सुवात्यार नातली जावं फुरो. देव तुज्या पक्षान आसा, देव तुज्या सांगात आसा, देव तुज्या आदाराक आसा. देव तुका परतून उबारता. उडास दवरया. देव आमचे मागणे आयकता. देव हर एक दिसा ताच्या भुरग्यांची दया दाखयता. त्या खातीर आज विस्वासान त्या सुमेसांत एक जावं रावया.